फेरी पासार रेव्होल्युशनरी गोवन्स आक्रमक जाल्यात. शेनवारा ताणें रायबंदर फेरी धक्क्या सामकार आंदोलन केलें. फेरी बोटींतल्यान यो वच करपी टू व्हिलरींक तिकेटी लावपाचो न्हय येरादारी खात्याचो प्रस्ताव आसा. ह्या प्रस्तावा आड रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान आनी थळाव्यांनी विरोध केलो. सर्वसामान्य मनशांक फेरी बोटीचो हो तिकेट लावपाचो प्रस्ताव परवडचो ना. न्हय येरादारी खात्यान अधिसुचोवणी जारी केल्या ती स्क्रॅप करची अशी मागणी सांत आमदार विरेश बोरकार हाणें केल्या. एक निषेध मारपाक येयल्लो आसा. तो निषेध म्हणजे जो फेरी बोट चार्जीस ज्यो चार्जीस टू व्हिलराक लायिल्ल्यो आसा आनी फोर व्हिलराच्यो वाडयल्ल्यो आसा, हेज्या बाबतींत आमी निषेध मारपाक येयला सरकाराचो. कित्याक आयज तुमी पळयता आसतलो हो लायफ आमचे जेन्ना येता आयज कितलेशे कामाक येता कोण आनी पळयता सगळ्याक ट्रॅवल जाता आनी जो आमचो हे सायडीच्यान म्हणजे सिटी कनेक्टींग टू द आयलँड हो जो स्ट्रेच आसा आयज हांगा खंय ना खंय चार्जीस लायल्या सरकारान आनी इतलो तेंप जालो. तुमी पळयता आसतले कितली वर्सांची वर्सां आमी ही फेरी बोट्स यूज करता. हांगाच न्हू कितलेशे कडेन फेरी बोट्स यूज जाता आनी ह्यो फार्मली ट्रेडिशनल ट्रान्सपोर्ट हो आमी मानून घेता आनी ट्रेडिशनल ट्रान्सपोर्टाचे थ्रू आमकां कितलोसो फायदो जाता, लाभ जाता लोकांक. पण आयज हो सर्वीस सेक्टर आसा म्हणल्यार सर्वीस हो सरकारान दिवपाक जाय. मात आतां तुमी पळयता आसतले प्रत्यक्षान सगळे कडेन सरकार आपणाक जाय तशी मनमानी करपाक सोदता आनी सेम वे गोंयान आयज फेरीचेर बसून तेंच्यानी चार्जीस लायिल्ले आसा. जो टू व्हिलर आसा ताका 10 रुपया आनी फोर व्हिलर आसा ताका 40 रुपया हो चार्ज लायला. मोटर व्हेकल जो कमर्शियल आसा तांकां 100 रुपया आनी जो मोटर व्हेकल मिन्स व्हडल्यो आसा ताका 400 रुपया हो जो चार्जीस लायला हेजो आमी निशेध करता आनी आमी ही मागणी करता की हो स्क्रॅप हो जो नोटिफिकेशन काडलेलो आसा जो रिवर नॅव्हिगेशन मिनिस्टरान नोटिफिकेशन काडला तो स्क्रॅप जावचो. कारण आमचे जे लोकल्स आसा हांकां खूब त्रास जातले आनी